सोर्वेस्पोर केन्ना आमची मागणी आयकोन आमकां प्रमाणीक कोत्ता आपल्याक जेन्ना तूं ल्हान कोत्ताय तेन्ना आमी आमची पातकां मानून घेतला पळय तेन्ना सोर्वेस्पोर आमची मागणी आयकोता. मागणी आयकोता पळय तो सोर्वेस्पोर कितें कोत्ता? मागणें आयकोन कितें कोत्ता पळय तो सोर्वेस्पोर पवित्र पुस्तकान बरयला. यात आमी पळोवया सोर्वेस्पोर दुसरो इतिहास आनी 14वी वोड. म्हजे पोरजेचो लोक जे म्हज्या नांवाची आपल्याकूच पयलीं ल्हान कोत्तात, पयलें ल्हान जावचें, दुसरें मागणें करूंक जाय, तिसरें म्हाका पयलें सोदूंक जाय आनी आपले वायट कर्तुपांतल्यान पाठ करूंक जाय. इश्टानो, सोर्वेस्पोरान तुमची मागणें आयकोंक जाय जाल्यार तुमी पयलें ल्हानविकायेन चलोवंक जाय. तुमची पातकां तुमी मानून घेवंक जाय, मानून घेवंक जाय आनी तितलेंच तें पुरो न्हय, पातकां सोडूंक जाय. पातक सोडिला बगर तूं सोम्या म्हाका तूं बक्षी अशें तूं मागणें केल्या उपरांत तुजी पातकां ती बक्षोवची ना. आतां उदाहरण, सोरो पियेचो ना अशें तुवें चिंतलें पूण तूं पियेताय. सोर्वेस्पोराशी येता आनी तूं म्हणटाय, सोम्या हांव आतां पिलो बापा, पियेलो, पोतून पियेलो बापा, सोम्या म्हाका बक्षी सोम्या. अशें मागणें करचे वेळार सोर्वेस्पोर तुजें मागणें आयकोचे पयलें खरेपणी तुजे उद्देश कितें तो पळयता. बक्षणें कोण अशें तो म्हणटा पूण खरेपणी हो मनीस सोरो सोडपाचो आसा काय? हो पोतून सांजे ती बाटली तो दोत्तलो, कितें कोत्तलो पळय तें सोर्वेस्पोर पळयता. सोमिया हांवें तें मेळी पिक्चर पळयला, म्हाका तूं बक्षी. बरें आसा, बुरशीं पिक्चरां पळयला, बुरशीं चित्रां पळयला अशें तो बक्षी म्हाका म्हणटा पूण तो फाल्यां आतां पोतून तें सुरू करतलो काय? हो ह्या मुखार आनी केन्नाच तो पळयनासतना तो रावतलो काय? हें सोमी पळयता. सोमिया पोत्तून तोंडार फोटी येयल्यो आनी ते गांवे पसून आयल्यो, पोत्तून म्हज्या तोंडाक येता पळय तें उलयलो, तूं म्हाका बक्षी सोमिया. ओके, तूं बक्षणें मागलें तें आतां बरें आसा, फाल्यां तूं पोत्तून ती वायट कामां पोत्तून करतलोय, पोत्तून अशेंच तूं नाका जालें उलयतलोय वो मन बदलतलोय. मातशें आयकात, पळय तुवें जी चूक केलाय आनी ते चुकेक लागून तुवें आतां बक्षणें मागलें आनी ते चुकीक सारकें मनांत तूं बक्षणें मागताय जाल्यार ती चूक तूं आतां परतून करचो नाय. परतून तुका ती चूक करूंक जाय, तुजे ते मतीन हें चिंतप आसा जाल्यार म्हजो सोमी बक्षिचो ना. तुमी सोजमली काय? जी चूक जाल्या पळय तेजे पासत तूं बक्षणें मागता आनी ती परतून आदारपाची तुज्या मनान आसा जाल्यार खरेपणी ताका बक्षणें खरें म्हणल्यार मेळोंकूच ना. तुज्या बायलेशी येवन तूं म्हणटाय म्हाका बक्षी, हांव परतून पियेलो. तेजे उपरांत तूं कितें म्हणटा तुमी सांगात, आतां ह्या मुखार हांव कदीच पियेवचो ना. तेन्नाच तुजी बायल तुका बक्षण दितलें, बरें आसा, आतां आनी हांव केन्नाच पियेवचो ना, तुजी भास घेता. ताचेर भरोसो दवरिनाकाय, तुका खबर आसा भरोसो दवरूंक जाय वो ना तो. आतां दुसरे दिसा पोतून हालो धोलो तो घरा येता. सगळे देंवल्या उपरांत पळय पळय आतां हांव म्हणटा तुजी शपथ, तुज्या आवयची शपथ, इतलेंच तोच पोतून वयतलो. आमचो लोक सगळो साल्वार आसूंक जाव. अशें करतना हांव तुमकां विचारता, बायल बक्षितली? तूं बक्षणें मागताय पूण ज्या विशया पासत तूं बक्षणें मागताय तें तूं सोडूंक सोदिनाय, तुजी बायलूच तुका बक्षिची ना. आनी इतलो पयत सोर्वेस्पोर तुका कसो बक्षितलो? तूं जसो आनी ज्या विशयाचेर सोर्वेस्पोरा लागीं बक्षणें मागताय तें तुवें सोडूंक जाय. पवित्र पुस्तक म्हणटा म्हणणेच्या त्या पुस्तकांत अवेस्वर 28 आनी ताच्या 13वी वडींत जो आपलो अपराध लिपोवन दवरता ताजें येस ताका मेळचें ना. लिपयता म्हणून तें दापून दवरता पळय तो कसलेंय पातक जरी तर तूं लिपोवन दवरीत, कसलेंय पातक तें भितर तूं दापून दवरीत, कसली संवय तूं तर ती सोडिना जाल्यार इश्टानो तुका येस मेळचें ना. तुजी कसलीय संवय ओ कसलेंय तें पातक आसूं, कसले कुडीची ती लोबदणी ओ कसलेंय पातकाचें तें चिंतप जरी तर तें तूं लिपोवन दवरीत जाल्यार तुका येसूच मेळचें ना. म्हटल्यार जे तूं प्रयत्न करताय तितून तूं मुखार वचोच नाय. आयज आमचे मदें जायतो लोक जायतो प्रयत्न करता पूण ते मुखारूच वचनात. शिक्षणान मुखार वचनान आनी कामाचेरूय ते मुखार वचनान. घर बांदपाचे प्रयत्न करता पूण घर बांदूंक पावनान. घर विकतें घेवंक सोदतात पूण घर विकतें घेवंक पावनान. धंदो सुरू करूंक जाय आतां सुरू केल्लो आसा, दुडू थिंगासर लावन दवरले आसा पूण एक रुपयाचो पसून फायदो जायना. फामिलीन शांती ना, खुशालकाय ना, एकवटूय ना, कुडीची भलायकी सारकी ना. हें सगल्यांचें तें मुखेल कारण तुमी जाणा कित्याक तें तुमी मुखार वचनान? तुवें पातोक लिपोवन दवरलाय. जें तुवें सोडूंक जाय पळय तें सोडचे बदलेक तूं लिपोवन दवरलाय त्या पासत सर्वेस्पर तुका बोगसणें दिवंक पावना. तुका बोगसणें मेवल्या उपरांतूच सर्वेस्पर आमचेर काकळूत कोत्ता. कोणाक तो बक्षिता? जो कोण आपल्याचें पातक लिपयता ताका बक्षिना. आपल्याची पातकां लिपयता पळय ताका बोगसणें मेवना. बायलान पातकाचें बोगसणें तूं मागताय पूण भितरल्यान तूं पातकानूच जियेताय. असली आशा दवरता पळय ताका बोगसणें मेवना. सर्वेस्पराचो दास दावीद थिंगासर अशें म्हणटा, हांव जरी म्हज्या मनांत कितें नाका जालें तर हांव चिंतीत जाल्यार म्हजें मागणें तूं आयकोनाकाय. पातक करुनूच न्हय पूण तें पातक करपाची तुजे भितर इच्छा आसा जाल्यार सर्वेस्पर तुका बोगसणें दिवचो ना. तुका सजमिकाय मेळटा काय? कसलेय पातकांक, कसलेय कुडीचे ते लोबदोणे तुज्या मनांत ती आशा आसा, थोडे पसून ती तुका आशा आसा जाल्यार उमकें तें पातक करूंक, उमकें तें कोण्णी करूंक आनी त्या भाशेन तुजी असली तरी एक विशया भाशेन तुजी इच्छा आसा जाल्यार, तुका आवंडे आसा, तुका तितून इंट्रस्ट आसा जाल्यार आयकात, सर्वेस्पर तुमचें मागणें आयकोचो ना. जरी हांव म्हज्या मनांत नाका जालें चिंतीत जाल्यार म्हजें मागणें तें आयकोचो ना. पातक करुनूच न्हय, तुमी हें आतां आयकलां, ह्यो विचार करिनाका पूण तसले नदरेन पळयता पळय तो दरेक मनीस ते वस्तुरे सांगाता ह्यो विचार कोत्ता. करणी करुनूच न्हय पूण पळयनूच आनीक ती चिंतूनच तितलेंच पुरो. सर्वेस्पराचे नदरेन तुवें तें केलां. आयज हांव तुमकां विचारता, तुमची इच्छा कसली, तुमची नदर कसली, तुमचे विचार कसले? पातकी विचारान तुमी जेता जाल्यार, जरी ताजें जैत घेयनासतना तुमी जेत जाल्यार तुका उतर तें केन्नाच मेवचें ना. आपल्याची पातकां लिपयता पळय ताका येस मेळचें ना. पूण जे कोण मानून घेता आनी तें सोडून दिता तो ताचेर काकळूत आसतली. भाग्यवंत आगस्तीन अशें म्हटलां, वय ताका संत एगेस्टीन अशें ताका म्हटलां. ताच्या तोण्णे पिरायेन तो जायते पातकान जेतालो, वायट जिवीत तो जियेतालो आनी ताजी आवय ताका जायते मागणें करतालें पूण जायते ताजे भितर बदल जावंक ना. पूण ह्या मागण्याचें पळय एक फल वो आपल्याचे ते पातकी पळय ते परिणाम जाला म्हणून तो एक दीस सर्वेस्पराशी येता, सोम्या म्हाका बदलोंक जाव, म्हजें जिवीत बदलोंक जाय, म्हजें आख्खें जिवीत बदलूंक जाय. मागणें केलें आनी आख्खें मागणें केल्या उपरांत ताजे थोडे पळय इच्छा आसली त्यो ताका उगडास आयल्यो. जरी तर आतां मन बदललें, आतां तें परतून तें पातकां हांव करचो ना, ताजेशी आतां हांव परतून वयचो ना, ताजे लागीं आतां म्हाका उलोवंक जावचें ना. सगल्यो सोयरीगत आतां कातोवच्यो पडटल्यो. सगले असले विचार आयले, सोम्या म्हजे भितर बदल जाव, पूण इतल्या वेगीन नाका. म्हटलें कितें म्हणटा? इतल्या वेगीं नाका, बदल जावंक जाव पूण इतल्या वेगीन नाका, असलें मागणें. बरें आसा. आनी तेज्या उपरांत मागीर आनी मागीर ताणें परतून मागणें केलें. कितें तुमी जाणा? आनी तो कोत्ता पळय ते पातकें संवय, ज्या भाशेन तो जियेता आनी ज्या भाशेन तो जियेता आतां तितून सारको कांठावला. आतां ताणें परतून मागणें केलें आनी कितें मागणें केलें तुमी जाणा? सोम्या हें पातकाचें जिवीत म्हाका नाका, हें पातकान फोडलेलें जिवीत म्हाका नाकाच, अशें मागणें केलें. सगल्या पातकांतल्यान तूं म्हाका सोडय अशें म्हटलें. आनी कितें म्हणलें तुमी जाणा? सोम्या सगल्या पातकांतल्यान सोडय पूण पूण हें एक पातक तें आसूं न्ही सोम्या. सोजमली काय तुमी? पयलें ताणें कितें म्हणलें? म्हाका बदलोंक जाव पूण आतां न्हय. तुमचे मदें पसून जायते जाणां अशेच पावळेर आसात, बदलोंक जाय आशाय आसा पूण आतां नाका. ते चेडवा मातसो भोंवता, ते चेड्या बाराबरी आतां मातसो भोंवता, हें मातशें पातक्या कार्य हांव कोत्ता, हें पाड कर्तुप हांव कोत्ता आनी अशें जाय ती कर्तुपां ती म्हाका करूंक जाय. हें जिवीत एक आयस्क्रीमे बाबतीन ती पिगोलचे पयलें म्हाका अनुभवूंक जाय. असले पाड विचार आमचे जायते जाणांच्या जिवितान आसा. इश्टांनी मातशें तुमी आयकात. अगस्तीन तिंगा म्हणटा कितें तें तुमी जाणाव? सोम्या म्हाका बदलोवंक जाय, पूण आतां न्हय. असलो आमचे मदें कोण आसा काय? बदलपाची आशा आसा, पूण आतां न्हय. बाप्तिज्म घेवंक जाय, आशावय आसा, पूण आतां न्हय. म्हजें पुरें जिवीत म्हाका देवाक तें सगळें समर्पीत करूंक जाय, पूण आतां न्हय. कोण आसा काय आमचे मदें? चोत्राय, तें तुजें जिविताचें नाश करूंक जाता. दुसरें, सगळे पातकेल्यार म्हाका सोडय सोम्या, पूण तें एक पातक म्हाज्या लागीं सोडूंक जायना सोम्या, पूण तें एक पातक म्हाजें सोडून दिनाका. कोण असलें आसा काय आमचे मदें? सगळ्यांचेर तुवें जैत व्हेलें, सगळें तुवें सोडलें, पूण तें एक पातकांतल्यान तुजें जैत व्हरूंक जायना. ती एक संवय तुज्यान सोडूंक जायना. त्या एकाच विशयाचेर बगर बगर तूं वाट पडटाय, सकाळत पडटाय. असलो कोण आसा काय? अगस्तीन. ताणें सगळें सोडून दिलें, पूण एकूच ताणें सोडूंक ना. कितें तें एक? कुडीच्यो वंदोण्यो. आनी शेवटाक तो कितलो विबाडलो तो जाणा तुमी? ताच्या घरान काम कोत्ता पळय ती शिरीदोरा कोणेच वेविचार करूंक तो लागलो. घरान काम कोत्ता पळय तें शिरीदोरा कोणें वेविचार करपाक सुरू केलो. ताजोच तो गुलाम जालो, ताच्या हाताची तो बावली जालो. तेन्ना अगस्तीन तो रडोंक लागलो आनी कितें म्हणलो तुमी जाणात? एका गुलामाचोच हांव गुलाम जालो. दुख्खांनी तो रडलो. दुख्खांनी रडोन ताणें कितें म्हणलें जाणा? सोम्या, म्हाका बदलूंक जाव, म्हजें जिवीत सारकेंच बदलूंक जाय, आनी आतांच म्हाका तो बदलूंक जाय. म्हज्या जिविताचें दरेक पातक वचोंक जाय, आतांच म्हाका शुद्ध जावंक जाय. दरेक पातकांतल्यान म्हाका सुटका, दरेक दरेक पातकांतल्यान सुटका जाय, दरेक अप्रमाणीक तातूंतल्यान सारकेंच म्हाका सुटका जाय. आयजूच तें म्हाका जाय. सोर्वेस्परान काकळूत केली. सोर्वेस्परान ताका बक्षिलो. ताचें मागणें ताणें आयकलें. ताका एका नव्या मनशाच्या रुपांत बदल्लो. कितल्या नव्या रुपान ताका बदल्लो तुमी जाणो काय? थोडे दीस सोंपल्या उपरांत अगस्तीन एका दिसा रोडार चलता आसतना, ह्या भाशेन रस्त्यार तो वयता आसतना ताजे सांगाता वेविचार केलो पळय ताका वळखलो आनी ताणें ताका म्हणलें, फाटीं वळोन ताणें रडल्यार म्हणलें, अगस्तीन, ओ अगस्तीन, हांवच तें. अगस्तीन फाटीं वळोन पळयता, हांव तें. ताजो अर्थ कितें? तीच पातकी अस्तुरी आमी पातक केल्लें न्हू, हांवच तें. तेन्ना अगस्तीन अशें म्हणटा, तूं तूंच तें, हांव तो अगस्तीन आतां न्हू, म्हाजे भितर बदल जाल्लो आसा. You may be she, but I am not he. तूं तूंच तें, तुजें जिवीत आजून बदलोंक ना, पूण हांव तो अगस्तीन न्हय, बदल्ला. म्हज्या सोम्यान म्हाज्या भितर बदल हाडला. तुजी सोडवण जाल्या उपरांत, म्हणल्यार तुजें पातकाचें तुवें सगळें दूख दवरल्या उपरांत, तुवें तें मानलाय आनी तुवें तें सोडलें, पूण सोयतान उगी रावचो ना. आदले इश्ट, आदले सोयरीगोत, आदले सगळें पळय तें, आदली बोणकोण, ती सगळी तुका उगडास दितलो. तेन्ना तुवें अगस्तीना भाशेन अशें म्हणोंक जाय, तूं तूंच तो, पूण हांव तो अगस्तीन न्हय. हांव तो बेबदो आतां न्हय. हांव तो अडंग भोंवतालो तो न्हू, आतां हांव ती नायकीण न्हू, पूण आतां हांव चोर, फटयता, नाडटा तसलो न्हू. जाल्यार कोण तूं? सोर्वेस्पराच्या रोगतान न्योव जाल्लो मनीस. नव्या मनशाच्या रुपांत म्हजो बदल जाला. हें कशें घडोवन आयलें? हांवें म्हाकाच ल्हान केलो. म्हज्या सोर्वेस्पराशी येवन म्हजें पातक हांवें मानून घेतलें. म्हज्या सोर्वेस्परान म्हाका बक्षिलो. दरेक पातकांतल्यान, गुलामपणांतल्यान म्हाका सोडयलो. पवित्र पुस्तक म्हणटा, कितें तें म्हणटा, जो आपल्याकूच ल्हान कोत्ता, मागणें करून आपले पाड चालींतल्यान, आपले पाड चालीक पाठ करून, परतून सांगता, आपली पाटली पळय ती चाल सोडिना बगर सोर्वेस्पराक आमकां बक्षुंकूच जावचें ना. बुतोर तें पातक धरून आनी पातकाचें तसलें बुतोर मन धरून आमी मागणें करून आनी तेज्या मागण्याचे आमकां जबाब मेवचो ना. तुज्या वायट चालणींतल्यान तूं पाटी वोन तेन्ना हांव तुजें तें मागणें आयकतलो. केन्ना तूं मागणें आयकतलो म्हणटा? तुजें वायट आसा पळय तें सोडून ओ तुजें वायट आसा तें लिपोवन. आमी पाड चालींतल्यान पाठ करून सर्वेस्पोर आमचें मागणें तें आयकोन तांच्या पातकांक बोगसूंक केन्ना तो बोगशितलो? तुज्या काळजांतल्यान सगल्या रुपान तें पातक सोडूंक जाय. असलें मन तुजे भितर आसत जाल्यार सर्वेस्पोर तुका बक्षितलो. तेज्या उपरांत कितें करतलो अशें म्हणटा? तांचो तो देश आसा तो तेन्नाच तो सारको करतलो. तो तुका तर पेकोणी दिवंक सोदता तुजे कुडीच्या रुपान, तेन्नाच तुका तो पेकोणी दिवंक सोदता. तुज्या पयशाचे बाबतीन बरें तें तो करतलो, तुजे फामिलीन पासून बरें आसा पळय तें करतलो, तुज्या मानसीक रुपांत. आनी जर तूं आशा करता जाल्यार ल्हानविकायेचोच स्वभाव हो एकूच मार्ग. गर्व, मिजास म्हाका तुका आमकां सगल्यांक उंचल्या पावणेंतल्यान आमकां सकला उडयता. ल्हानविकायेचो स्वभाव आमी सकला आसा पळय तितूंतल्यान ऊंच उबारता. आयज आमचे मदें कितें लोकांक अशें म्हणूंक येता आगस्तिना भाशेन. आगस्तिनाक मागीर कितें म्हणटाले तुमी जाणाव काय? ताच्या विश्वान ताणें कितें म्हणलें तुमी जाणा? जेजू क्रिस्त ह्या पृथ्वेचेर पवित्र, पूण ताज्या उपरांत जेजू क्रिस्ता भाशेन कोण तरी पवित्र जियेलो जाल्यार, असलो मनीस कोण तरी आसा जाल्यार तो पवित्र आगस्तीन अशें म्हणटा पळय तो बदल ताज्या जिवितान आयलो. तुमकां आमकां सगल्यांक पवित्र करपाक सर्वेस्परा लागीं पदवी आसा. आमचे मदें कोण आसा काय? म्हजे भितर बदल जावं, पूण आतां न्हय. आमचे मदें कोण आसा काय? सगल्या पातकांतल्यान म्हाका सुटका जाय, पूण तें एकाच पातकांतल्यान आसूं दी, तें एक पातक आसूं दी. तशें तुजें जिवितान आसा जाल्यार तूं कसले परिस्थितीन पावला तूं जाणाय, दरेक पातकांतल्यान म्हाका सुटका जाय, दरेक संवयेंतल्यान म्हाका सुटका जाय. आनी तुका शेवटाक खंय पावना तुमी जाणाव काय? पातक आनी संवसार जेन्ना तुका उलो मारता तेन्ना तुवें थिंगासर म्हणूंक जाय, हांव तो आदलो मनीस न्हय तो, आतां हांव एक नवी रचना, क्रिस्तान क्रिस्ताच्या रोगतान म्हाका नितळ केला. असले कृपे पासत मागणें करुया, दरेक आपल्याची मान बागोवया, मागण्यांत वांटो घेवया. पवित्र सर्वेस्परा बापा, सारके सुटावे भाशेन तूं आमचे लागीं उलयला म्हणून तुका दिनवासता. क्रिश्चन ह्या आपोवण्यानूच क्रिस्त आसा. एका क्रिस्ती जिवितान क्रिस्त आसूंक जाय, तोच खरो क्रिस्तांव. क्रिस्ती जिवीत क्रिस्त नासतना क्रिस्ताचें जिवीत उपयोगाचें न्हय. असलें जिवीत म्हाका नाका बापा. तुज्या भितरूच रावन तुका दाखोवपाचें असलें जिवीत म्हाका देव म्हूण मागता. बोगसणें मागता आसतना दुसरे फावटी थिंगासर वचोन नाका म्हणून सारकें तितूंतल्यान म्हाका सुटका जाय. आनी पवित्रपणान आमी आमचे पातकांतल्यान पाठ करून आमचे तूं देसाक पेखोणी दितलोय, कुडींतूय तूं पेखोणी दितलोय, पयशांचे बाबतीन पसून तूं बरें करतलोय. म्हटल्यार पयशांचे बाबतीन जेते आसा पळय ते कश्ट सगळें तूं बरें करतलोय. आमचे फामिलीन आसा पळय ते शांती तितून तूं समाधान हाडटलोय. आतां आमी जे कश्टांतल्यान पासार जाता पळय तितून तूं समाधान हाडटलोय. आमी वयर सोदतली आनी ऊंच चडटली. अशें ऊंच वचपाचें जिवीत आमकां तूं दी म्हूण. ह्या जिविताच्या 4 दिसां पासत आमकां बरे भाशेन जिवीत जिवपाक जेजूच्या क्रिस्ताच्या नांवान मागता आमी बापा. Address: Calvary, Post Box Number 30, Kukatpally, Hyderabad 72.